पंचामृता राईस प्रेझेंट जरा हटके season 2। Panchamrut presents fortified rice, संपूर्ण पोषण और स्वस्थ जीवन की पहचान। नमस्कार, पंचामृता बासमती राईस प्रेझेंट जरा हटकेच्या आजच्या भागान तुमकां सगळ्यांक येवकार। नवरात्री उत्सवाक सुरवात जाला आनी सगळे कडेन उमेदीचें वातावरण आसा आनी खास करून आमच्या बायलां मदीं। बायलांक आमच्या ह्या निमतान देवीचें पुजन तर करपाक मेळटाच, पण तांकां सुंदर न्हेसपाकूय मेळटा, दांडिया गरबा हे खेळपाक मेळटा आनी सगळ्यांक एकठांय येवन हे नवरात्री उत्सव सेलिब्रेट करपाक मेळटा। ह्याच निमतान खुबश्या ग्रुपांनी आमकां वेगवेगळे कडेन आपयल्लें आसा, पण हय आमकां हो कार्यक्रम तुमच्या मुखार नवरात्रीच्या उपरांत पावोवचो पडटा, पण तातूंत तांची जी उमेद आसा ती पुरेपूर आमी तुमच्या पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतली। आजच्या भागान आमी आयल्या सावंतवाडा मांद्रेम हांगासर श्रीदेवी भुमिका ह्या देवस्थानान। हांगासर नवरात्री उत्सवाच्या निमतान भरपूरशे कार्यक्रम जाता, त्या निमतान आमकां हांगासर आमंत्रीत केल्ले आसा। तर आज पळोवया की आमची सगळी स्पर्धक आसा आनी सगळी बायलां जी आयिल्ली आसा ती कितली आमकां एंटरटेन करता। तर तुमकां सगळ्यांक नवरात्री उत्सवाची खूब खूब परबी आनी श्रीदेवी भुमिकाक नमन करून आजच्या कार्यक्रमाक सुरवात करता। चला तर। नमस्कार, माझं नाव सविता सुरेश सावंत। श्री भूमिका देवीला वंदन करून आज आम्ही एक जरा हटकेच्या प्रोग्रामाला सुरुवात करीत आहे। सारिका मॅडम यांचे मी स्वागत करीत आहे। श्रीदेवी भुमिकाक नमन करून आजच्या आमी कार्यक्रमाक सुरवात करता। आतांच तुमी एक सुंदर असो नृत्य पळयलो, दांडिया आनी गरबा हांगा केलो आनी म्हाका दिसता ही सगळीं बायलां आशिल्ली ती कितले उत्साहान तांच्यांनी हो डांस केल्लो आसा आनी हो डांस ज्यांनी ताका शिकयला हांव मागता तांच्यांनी मातशें हांगा येवचें, पळोवया की कोणें शिकयला तो। मोठ्यान ताळयो जावनी सानिका खातीर, खरेंच इतलो सुंदर डांस ताणें बसयला खरो। ओके, सो आजच्या कार्यक्रमाक आमी सुरवात करता आनी जशें आमी म्हणलां की नवरात्र उत्सव हो असो उमेदीचो सण आनी स्त्रीत्वाचो उत्सव असो म्हणून आमी सेलिब्रेट करता। प्रत्येक दीस आमी एका देवीक समर्पीत करता, तशेंच आमची सगळ्यो ज्यो बायलां आसा ती उमेदीन हो सण मनयतात आनी खास करून दांडिया आनी गरबा म्हणलें काय ना ती उमेदूच वेगळी आसता। सो आजच्या कार्यक्रमात हीच उमेद आमी फुडें व्हरूया आनी खेळुया आमच्या आयच्या रावंडाक, पयल्या रावंडाक जो आसता आमचो कसलो रावंड, फुगोट्यांचो रावंड। सो फुगोटो कशें फुट्टा पळोवया आनी फुगोटो फोडपाक आमकां पार्टिसिपंट कोण मेळटा पळोवया। आमची आयची 5 पार्टिसिपंट तयार आसा आमचो पयलो रावंड खेळपाक जो आसता आमचो फुगोट्यांचो रावंड। तांची वळख करून घेवया, तांचे कडेन मातशे गजाल्यो मारुया आनी मागीर आमी तांकां प्रश्न विचारुया। नाव सांग। सुप्रिया सावंत। सुप्रिया कितें करता? हाऊसवाईफ. हाऊसवाईफ. दांडिया गरबा खेळपाक आवडटा? आवडटा. सविता राजेश सोनुर्लेकर. कितें करता? हाऊसवाईफ. सांग मुगो तुजे बद्दल आनी कितें. हाऊसवाईफ ती म्हाका दांडिया म्हटल्यार खूब आवडटा. अशे प्रोग्राम करपाक म्हाका आवडटा. प्रोग्रामांनी भाग घेवपाक आवडटा? आवडटा. सविता सुरेश सावंत. नवरात्री आनी कितें तुमी सेलिब्रेट करता, कशी करतात हांगासर? हांगा आमी आमचे डेली हें आसता, प्रोग्राम आसता. कोणी दांडिया करतात, कोण भजन करता, कोण कोणी अशें फुगडे कोणाचे आसल्यार ते करता. अशें अशें सगळे प्रोग्राम करता. 9 दीस आमचे प्रोग्राम आसता. म्हाजें नांव अंकिता सावंत. सांग. घरांतली सगळीं करता आनी अशें म्हणजे भजनांक बी आमी वयता. भजनाचो ग्रूप आहा आमचो, आमी भजनांक वयता आनी देवळान अशें कांय कार्यक्रम आसले काय आमी आसता हांगा. आमकां खूब उमेद करता भजन बी? हय, आमी आसता. आमचो ग्रूप आहा भजनाचो. चल तर एक 2 लायनी भजनाचे आयकय तुजे कडल्यान. देवा मी तुझा रे साधा भोळा भक्त, देवा मी तुझा रे साधा भोळा भक्त, घेऊन हात नाम घेतो, जोडून हात नाम घेतो, रे साधा. खूप सुंदर. म्हाजें नांव निशिगंधा निळकंठ सावंत. म्हाका दांडिया बीन खूब आवडटा आनी नाचपाक बीन खूब आवडटा. नाचपाक आवडटा? आनी कशें नाच नाचता तूं? ओके, दांडिया फर्स्ट टायम केला की वता? फर्स्ट टायम. फर्स्ट टायम केला. ओके, आनी तुज्या खातीर नवरात्रान कितें स्पेशल आसता? तुका कितें आवडटा नवरात्रा उत्सव? दांडियाच खेळपाकूच आवडटा. बाकी सगळें पुजन बिजन सायडीक आसो, दांडियाच खेळया आमी. पुजा करता. बरें, 9 दीस 9 तरेच्यो साडयो न्हेसता, वेगवेगळे रंग. हय. ओके, आमी प्रश्नां कडेन वळुया. आमच्या प्रश्न सारके सोंपे. येता उत्तर जाल्यार तुमकां ताळी मारपाक जाय. ओके, कोण जी ताळी मारतली तिका चान्स मेळटलो. ओके ओके, पयलो प्रश्न आमचो सारको आयका. नवरात्र उत्सव हिंदूच्या खंयच्या म्हयन्यान आमी मनयतात? येता ताळी मारा फक्त. आश्विन म्हयन्यान. आश्विन सारकें उत्तर. मोठ्यान ताळयो जावनी. आमची पयली फुगोटी ऑडियन्सान फुटल्या आनी सुमेधा सावंत हांच्यांनी उत्तर सारकें दिलां. तांकां मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट, फोंड्यांतले बऱ्यांतले बरें रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन. फुडलो प्रश्न आयका सारको. वैष्णो देवी हे देवूळ खंय आसा? वैष्णो देवी आयकला? ते खंय आसा? जम्मू काश्मीर. कटरा, जम्मू काश्मीर सारकें उत्तर आसा. मोठ्यान ताळयो जावनी तेज्या खातीर. आमची फुगोटी परत एक फावटी ऑडियन्सान फुटली आनी रुपालीक मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन. फुडलो प्रश्न. मॅक्सिमम देवीची नांवां सांगपाची. कोण सांगता चडान चड देवीची नांवां? भूमिका, सातेरी, वैष्णवी, दुर्गा माता, केळबाय, मसुबाय, साळूबाय, मसुबाय. मसुबाय म्हणला. सातेरी म्हणला. म्हाळसाय, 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 म्हाळसाय. 8. 8 पेक्षा चड कोण म्हणटा आनी नांवां कोणाक येता? ऑडियन्सान कोण म्हणटा? भूमिका, भूमिका, सातेरी, केळबाय, म्हामाय, लयराय, मोरजाय, दुर्गा देवी, म्हाळसा, केळसाय, साळूबाई, वनदेवती. ओके, नो नो. आनी कोण? तूं ट्राय करता? यो कर. भूमिका देवी, सरस्वती, लक्ष्मी, महालक्ष्मी, वनदेवता, माऊली, केळबाय, मोरजाय, भूमिका. थांबल्यार आवट, थांबल्यार आवट. केळबाय, लयराई, सरस्वती, भूमिका माता, सातेरी, लक्ष्मी, महादेवी, कोल्हापूर महालक्ष्मी. 8 8. ओके, आनी कोण? भूमिका, सरस्वती, लक्ष्मी, दुर्गा, वैष्णवी, सातेरी, भूमिका. सातेरी, महालक्ष्मी, दुर्गा, शांतादुर्गा, सरस्वती, पार्वती, वेताळेश्वरी, केळबाई, महालक्ष्मी. ओके, स्टॉप जालें. आनी आनी कोण? भूमिका, सातेरी, केळबाय, साळूबाई, भगवती, महाकाली, नवदुर्गा, केळ सरस्वती, दुर्गा, भूमिका, सातेरी, महालक्ष्मी, केळबाय, मोरजाय, शांतादुर्गा, महालक्ष्मी, सरस्वती. रिपीट रिपीट केले, खूप नाव रिपीट झाली. महाकाली, महासरस्वती, पार्वती, भगवती, लईराई, शांतादुर्गा, शैलपुत्री, ब्रह्मचारिणी आणि दुर्गा. म्हणले झाली झाली बेगीन. भूमिका, सातीमा, भूमिका, सातेरी, वनदेवी, राष्ट्रोळी, राष्ट्रोळी सॉरी, भूमिका, दुर्गा, सरस्वती, लक्ष्मी, वनदेवती, साळूबाई, पातारपेकारी, केळबाय, मोरजाय, महालक्ष्मी. सोपोसो प्रश्न आणि आमी देवीचे नामस्मरण करीत असतात, पण तुम्ही पळोवंक शकता की जेन्ना आन्सरां बी दिवपाचो वेळ येता तेन्ना सगळे देवी बी सगळे उपनाच जातात. ओके, मोठ्यान टाळयो जावनी तिच्या खातीर. शिल्पान प्रश्नाचे उत्तर सारके दिले आनी ताका मेळटा पॅनोरमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन. फुडलो प्रश्न, तुळजा भवानीचें देवूळ खंय आसा? सोपोसो प्रश्न, क्लॅप करा येता जाल्यार. कोल्हापूर. तुळजापूर. तुळजापूर सारकें उत्तर. आमच्यो सगळ्योच फुगोट्यो म्हाका दिसता ऑडियन्सान फुट्टा आनी परत एक फावटी आमची फुगोटी ऑडियन्सान फुटली आनी दामिनी हांकां मेळटा पॅनोरमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. ओके, शेवटचो प्रश्न सारको एका, महिषासुराचो वध करून देवीक खंयच्या देवीचें खंयचें नांव फामाद जालें? महिषासुराचो वध करून देवीचें खंयचें नांव फामाद जालें? महाकाली. चुकले? महिषासुरमर्दिनी. सारकें सांग, सारकें सांग. महिषासुरमर्दिनी. आं, महिषासुरमर्दिनी सारकें उत्तर. प्रज्ञा सावंत हांच्यांनी उत्तर सारकें दिलें आनी तांकां मेळटा पॅनोरमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन. सो तुमी पळयलें की आमचो फुगोट्यांचो रावंड हांगासर कितलो इंट्रस्टींग जालो. सोंपेशे प्रश्न आशिल्ले आनी उत्तरां तितली सोंपी आशिल्ली, पण मातशी हांगासर ते गडबड जाली. पण जेंकां प्रायजां मेळ्ळ्या आनी जेंच्यांनी ट्राय केलें तांच्या खातीर मोठ्यान ताळयो जावनी. फुगोट्यांचो रावंड आमचो हांगाच सोंपता. फुडलो रावंड खेळचे पयलीं पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटकेन घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया. Panchamruta deluxe rice is now fortified. विसवा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटकेन. खेळुया आमचो फुडलो रावंड जो आसता कभी हा कभी ना. आनी हो रावंड खेळपाक म्हजे बरोबर पार्टिसिपंट्स ऑलरेडी रेडी आसा. ओके श्रीषा, तुजो टायम सुरू जाता आतां. श्रीषा, सासू कशी तुजी? खूब बरी. आनी केन्ना झगडटा बी? झगडना. ओके रंजना, तुजो टायम सुरू जाता आतां. रंजना कामाक वता? कामाक ना. प्रमिला, तुमचो टायम सुरू जाता आतां. कितल्यो सुनो? तिगी. तिगी जाणां आयल्यान? गीता, तुजो टायम सुरू जाता आतां. गीता, खंय रावता? हांगा लागीं? ओके स्वाती, तुजो टायम सुरू जाता आतां. स्वाती, कोणें हाडल्या साडी? हांवेनूच. खंयची? तुवें म्हापशा साकूनच? म्हापश्यान शिवोलसून हाडल्या. अक्षदा, तुजो टायम सुरू जाता आतां. अक्षदा, तूं कितें करता? कामाक वयता. कामाक वता? आं, स्नेहा, तुजो टायम सुरू जाता आतां. आज कितें स्पेशल दांडिया परफॉर्मन्स करपाक आयिल्ले? आयिल्ले. हांगा लागीं रावता गो? रावता. आनी सदांच अशे कार्यक्रमान भाग घेता? घेता. साडी बेस्ट दिसता, खंयच्यान हाडली? म्हापशाच्या. तूं गेल्ले? हांव गेल्ले. एकटेच? एकटेच. आनी सुनेक व्हरना गो बरोबर? व्हेल्ली. आनी प्रॅक्टीस कितें बरोबर केल्या? केले. आनी सगळे जाणां आवडटा ते पळोवन मजा येता तुका अशी न्ही खेळटना गेम? दिसता. मजा येता खेळपाक? खेळ मेळटा. आं, मजा मेळटा. मजा मेळटा? कसली मजा मेळटा? खेळपाक मेळटा न्ही. आनी तूं खूब खेळटा? खूब उलयता गो? उलयता. आनी बरीच प्रॅक्टीस केल्या दिसता. केले. आं, कोणें करून घेतल्या? सुनेन. आनी सुनेची तुवें करून घेवंक ना? घेतले. खूब करता प्रॅक्टीस? करता. आवयस, कसले प्रॅक्टीस केल्या. कभी हा कभी ना ह्या रावंडची आमकां विनर हांगासर मेळ्ळा आनी विनराक प्रायजूय तितलो बरोच मेळटलो. हांगासर तांकां मेळटा पंचामृता बासमती रायस आनी पंचामृता रायसाचें खाशेलेपण तुमकां सगळ्यांकूच खबर आसा. म्हाका दिसता आज प्रत्येक घरान हो रायस यूज करतात. कभी हा कभी ना ह्या रावंडचे विनर येता स्नेहा सावंत आनी तांकां स्पेशली पंचामृता रायस दिवपाक आमचे मदीं आसा महेश, जे कोनाडकर सुपर मार्केट मांद्रे हाचे मॅनेजर आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता तांकां की तेंच्यांनी हो प्रायज दिवचो. Thank you sir. Panchamrut basmati rice खरोच इतलो बरो की तेचे हे पुलाव साकरभात बीन बरो जाता. तेन्ना हे जास्तसो वापरपाचो, आमी सुद्दां होच रायस वापरता. जरा हटकेच्या आयच्या भागांतलो आमचो फुडलो रावंड, ज्या रावंडाक सगळींच बायलां आमची उत्सुकतेन वाट पळयता डांस करपाकूय आनी डांस पळोवपाकूय. आनी डांस सगळ्यांचो आवडीचो विशय हो सगळ्यांक आतांच कळ्ळा, कित्याक ओदोळ आमी पळयला कितलो सुंदर परफॉर्मन्स बायलांनी दिल्लो. आनी पयलीं तरी म्हाका बायलांक आपोवचें पडटलें, ओके डांस करपाक यो, डांस करपाक यो. आनी आतां अशें जालां की बायलां हांव डांस करूं, हांव डांस करूं अशें विचारपाक येता. कारण खरेंच खूब बरें दिसता, कित्याक जेन्ना ही बायलां सगळें विसरतात आनी डांस करतात आनी स्वताकूय जेन्ना टिवीचेर पळयता आसतली तेन्ना डेफिनेटली खूब मजा येता आसतली तांकां आनी तेंच्या घरच्यांकूय. सो हे सुंदरसो परफॉर्मन्स पळोवया आतां. आनी आमची डांस रावंडची पार्टिसिपंट हांगासर रेडी आसात. आनी हय, डांस करून तुमकां उमेद तर येतलीच, पण ताच्या बरोबर तुमकां एक बरो सुंदरसो प्रायजूय मेळटलो. तुमकां मेळटलो मेहंदी साडी शोरूम बेळगांव ह्या शोरूम कडल्यान एक साडी. ओके, सो आज सगळ्यांक बऱ्यांतलें बरो एंटरटेनमेंट आमकां कोण दिता पळोवया. डांस म्हणलें काय ना आपली वयाची मर्यादा दवरिनासतना, तकलेन कांय टेंशन दवरिनासतना अशें मन सोक्तपणे नाचता पळय तेन्ना कशें दिसता खरें सांगा? बरें दिसता न्ही? ओके, गुलाबी सावंताक आमचो स्पेशल प्रायज मेळटा आनी मोठ्यान ताळयो जाली तिच्या खातीर. आनी हांव मागता सविता सावंत हांच्यांनी हो प्रायज दिवचो, तांच्यांनी हो स्पेशल प्रायज स्पॉन्सर केला. आनी आमचे आनी एक स्पेशल प्रायज विनर आमचे मदीं आसा ग्रिष्मा का, आनी तांकां हांगासर स्पेशल प्रायज दिवपाक आमचे मदीं आसा शिवम जनरल स्टोरची प्रोप्रायटर प्रज्ञा सावंत, ती तांकां प्रायज दितली. ओके, सो विनर आमचे डांस रावंडचे विनर येता अक्षता सावंत आनी तांकां मेळटा मेहंदी साडी शोरूम बेळगांव ह्या शोरूम कडल्यान एक साडी. Congratulation. Thank you. आयच्या भागांतलो शेवटचो रावंड खेळचे पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके. मेहंदी हर शादी की एक ज़रूरी शुरुआत, मेहंदी हर शादी की एक रंगीन सौगात, मेहंदी हर शादी की एक दिली जज्बात। मेहंदी हर शादी की एक नायाब रात, मेहंदी हर शादी की एक जगमगाती बारात, मेहंदी साड़ीज हर शादी की एक शुभ शुरुआत, Mehndi saris Belgaum. Panchamruta deluxe rice is now fortified. Pride of Ponda, Pen Aroma. विसा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटकेन खेवळे आमच्या आयच्या भागांतलो शेवटचो रावंड जो आसता चकदे रावंड. आनी हो रावंड खेळपाक म्हज्या बरोबर ऑलरेडी म्हजी 5 पार्टिसिपंटां रेडी आसात. गेम सारको सोंपो. तुमी हांगा पळोवंक शकतात की आमी हांगासर कांकणां दवरल्या आनी बोमाडे, आनी हे पळोवन सगळ्यांनी आपापली गेम कितें कितें प्रिडिक्ट केल्या आसतल्यो, कितें कितें आसतल्यो त्यो केल्या मगो, कितें आसतली गेम म्हणून केल्ली चिंतलेली कितें. ओके, गेम सारको सोंपो असो ना, मातसो डिफिकल्ट आसा. तुमकां करपाक जाय इतलें, तुमकां हे 5 बोमाडे फुलोवपाक जाय, तांकां गार्ड बांदपाक जाय. ओके, आनी हे बोमाडे फुलोवन तुमी सकयल दवरपाचे ना, तुमचे ते बोमाडे आंगारूच आसपाक जाय. तुमी खंय दवरताय तुमचे आयडिया, ते तकली तुमी चलोवपाक जाय. आनी ते जातकच ओके 5 5 कांकणां घालपाक जाय, दोनाय हातीन 5 5 कांकणां. सायजी सगळ्यो वेगवेगळ्यो आसा. सगळ्यांक पयली सिक्वन्स कंप्लीट करतली ती जातली हे रावंडची विनर. कळ्ळी? आनी विनराक मेळटलें पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान एक स्पेशल प्रायज. Ready, start. Okay, so हांगासर तुमी पळोवंक शकता की कितले इंट्रस्टींग गेम जालो. आनी तांकां मेन उद्देश आशिल्लो म्हजो की तांकां बलून्सूय सांबाळपाक जाय आशिल्ले, तांकां कांकणांय सांबाळपाक जाय आशिल्ली. तशें की सगळीच बायल करता, मल्टीटास्कींग आसता प्रत्येक बायल, तिका घरूय सांबाळचें पडटा, तिका भुरग्यांकूय सांबाळचें पडटा, आनी जबाबदाऱ्यो सगळ्यो वेवस्थीत सांबाळीत ती आमचो संवसार करता. तशेंच तुमी हांगा पळयलें की तांच्यांनी दोनूय सारके बॅलन्स केले आनी विनरूय जाली. मोठ्यान ताळयो जाली आमच्या सगळ्या पार्टिसिपंटा खातीर आनी विनरा खातीर. सगळे रावंडचे रनर अप जाता विद्या सावंत आनी तांकां मेळटा एक स्पेशल प्रायज जी दितली गुलाबी मॅडम. तांकां मोठ्यान ताळयो जावनी तांचे खातीर. चकदे रावंडचे सेकंड रनर अप जाता निरा आनी ताका स्पेशल हांगासर प्रायज दिवपाक आमच्या मदीं एक गेस्ट आयिल्ले आसा. अक्षय जनरल स्टोरचे हनुमान पार्सेकर आमच्या मदीं आसा, जांचे स्टोर मांद्रे हांगासर आसा मेन सिटीन. सो हांव रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी हो प्रायज दिवचो. चकदे रावंडचे विनर येता स्वाती सावंत आनी तांकां मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान एक स्पेशल प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन. सावंतवाडा मांद्रे श्रीदेवी भुमिकाच्या देवळान घेतिल्लो आमचो आजचो भाग हांगाच सोंपता. नवरात्रीचो उत्सव जरी सोंपिल्लो आसा आनी आमचो कार्यक्रम आमी तुमकां आतां दाखयतात, तरी सुद्दां ही उमेद तुमच्या पर्यंत पावची होच आमचो उद्देश आसा. फुडल्या भागान आमी रोखडीच मेळटली तुमच्याच वाठारांत. तोपर्यंत पळयत रावात पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा सावंतवाडे मांद्रे श्री देवी भुमिकाच्या देवळान घेतिल्लो आमचो आजचो भाग हांगाच सोंपता. परत परत घेता, परत घेता रे. सावंतवाडा मांद्रे हांगासर घेतिल्लो कितें जालें रे? फुडलो प्रश्न प्रॉम्प्टींग करप ना, एकामेका थंय पळोवं नाका आन्सर सांग म्हणून, कोण सांगची ना आन्सर. आं थेवटेन राव रे. दोगांनी दांडिया खेळ्ळी, एक ती भुरगे ती पळय गजालींनी सारकी दोगान गेला हय म्हणल्यार ती यादूच ना तिका. कभी हा कभी ना हेची आमकां विनर हांगा सगळ्यांचे कभी हा कभी ना सुरू जाले दिसता हांगासरूच. पण फक्त मातशें एकूच उपकार करा, मातशी उलोवं नाका. पळय काय बरो आवाज येता पळय केदो व्हडलो, नाल्यार आवाजूच येना. एक तरी ताळयो मारा मगे. आगे ह्यो ताळयो न्ही, आन्सराची ताळी वाजले ताळयो. बाबा खंय हांव इतल्या म्हयन्यांनी घरा आयला आनी तूं जाणा गो शाण्या, तुज्याच खातीर सुटी काडिल्ली, पूण आतां अजिबात काय वेळ ना म्हाका. मा बाप. अरे राव राव, हे घे, व्यवस्थित खा, एकटोच खा. हय वखद घे, टायमार घे, विसरशी घेता ना जाल्यार मोबायलाचेर टायमर लाय पळोवया. सायबिणी करता. राव राव राव, आतां कितें? हे घे. आतां ही कित्याक? आज निमणी तारीख, व्हडली लायन आसतली, बिल्डिंगेचे भायर पावतली. अरे कितलो वेळ वतान उबो रावतलो तूं? अरे राव राव राव, हे घे. आतां हे कित्याक? अरे कितलो वेळ उबो रावतलो, बस मदी मदी. अरे आता हांगा कित्याक बसले तूं? चल बेगीन, लायन केदी व्हडली जातली. अरे ही सगळी सर्कस कित्याक? तुका खबर ना? अगो लायटी बिल भरपाची आज निमणी तारीख. दवर ते सकल, बिल दी. जालें. उरले अशें कशें? गोंय सरकाराची करामत, एका मिनटान आसा थंयच्यान जायती बिलां भरात. गोवा ऑनलायन सायटीर वचप आनी कंझ्युमर डिटेल्स घालप, मागीर UPI, credit card, debit card, net banking जायत्या पद्दतीन पेमेंट करप. फक्त जाय तें इंटरनेट. ते तर आमचे कडेन आसाच. तुजो पप्पा दिसभर फेसबूक, व्हॉट्सॅप, युट्यूब हातूंतच आसता. म्हणल्यार आमी दोगांय. तशें जाल्यार सोमतें हें उदकाचें बील हांगा हाडटे, हांव भरता. आता फक्त लायटीचें आनी उदकाचेंच बील न्हय तर birth certificate, marriage certificate, residence certificate आनी हेर जायत्यो गोष्टी घरा बसल्या बसल्या goaonline.gov.in ह्या सायटीचेर आता सरकारी कचेरींत फावटी मारपाची गरज ना. आता इनलायन न्हय, आता सगळें ऑनलायन. दरेक गोंयकाराचो आधार. डॉक्टर प्रमोद सावंताचें गोंय सरकार.